पुण्याच्या क्रांती मैदानाचेर आज व्हडा उमेदीन क्रांती दीस मनयलो. मुखेल सोयरे कृषी मंत्री रवी नाईक हांच्या सयत नगरसेवक रूपक देसाय, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी विशाल कुंडयकार, उपजिल्हाधिकारी शुभम नाईक, मामलेदार भिकू गावस आणि हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. कृषी मंत्री रवी नाईक हांणी ह्या वेळार उपस्थितांक मार्गदर्शन केले. आणि पराक्रमाचे जिते जागते उदाहरण जावन आसा. पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान गोंयाक मुक्त करपाचे निमणे ध्येय साध्य करपा खातीर गोंय मुक्ती खातीर ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपली जीण बलिवेळीचेर ओंपली त्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक गुलाम आणि पुस्तकांतल्यान तांकां आर्गां ओंपतात. सगळे मानेस स्वातंत्र्य सैनिक आम्ही सादर करता ही क्रांती दिन. ही क्रांती सुरू झाली जेन्ना राम मनोहर लोहिया आम्ही गोंयांत येयले. 1946 गोंयांत येयले आनी ही चळवळ सुरू करपाक आमकां जागे करपाक तो हांगसर आयलो आनी आमच्या ताका साथ दिली आमच्या गोंयच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी. आनी हांगा येवन तो मागीर राम मनोहर लोहिया मडगांव थंय गेलो. आनी त्या वेळार बाकीचे दुसरे स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले आनी त्या वेळार आमकां एक जागृताय आयली की आमी एक देशाचे जे आसा परकी जे हांगसर पोर्तुगीज आसा ते गुलामी आमकां आसा म्हणून. आनी आमी त्या वेळार आमी एक स्वातंत्र्य सैनिकांनी निश्चय केलो की आमी आमचें गोंय स्वतंत्र करपाक. आनी त्या निश्चया खातीर आमी आयज फुडें गेले. ते नंतर आमची गोंय तेका लागून स्वतंत्र जालें. आमी तांकां राम मनोहर लोहियाक आनी बाकी मागीर जे स्वतंत्र सैनीक आमी तांकां विसरूंक शकना. कारण तांकां लागून आमचें गोंय जें स्वतंत्र जालें तें आमची पोर्तुगीज राजवटी आशिल्लें. 450 वर्सां आमी गुलाम केली आशिल्ली तेंच्या. आनी तितूंतल्यान मुक्त जाले नंतर आयज आमचो देश फुडें वयता. आयज आमच्या देशाची प्रगती जाता. आनी आयज सगळे वयतले आमच्या देशाक गोंयाक वेवस्थीत सगळी आमी आमचे लोक हे कांयच शिक्षण नाशिल्लें, स्कूल नाशिल्ली. एक स्कूल फक्त आसतालें पोर्तुगीज. पूण आयज आमचे सगळे प्रायमरी शाळा जावं मागीर हायर सेकंडरी बाकीचे कॉलेजी सगळे तरेचें शिक्षण आमी तांकां आमच्या लोकांक मेळ्ळें. म्हणून आमी हे स्वतंत्र सैनिकाच्या हेचे त्यागाच्यान आमकां हें मेळ्ळें आसा. आनी तेकाच लागून आमची आयज आमी भुरगीं शिकपाक पावलीं. आनी आमकां दिसता आयज आमी आजुनूय आमी फुडें वचपाक जाय. आजून देश फुडें वचपाक जाय. एकूच आमी करपाक जाय. आमचे भितर कितले भाशा आसत, कितले जाती आसत, कितले धर्म आसत, पूण एक आमी एक म्हणून आमी सगळ्यांनी एकूच रावूंक जाय. आनी आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर जे काम करतात ताका आमी फाटीं दिवपाक जाय. जे आयज आमी सगळे कडेन आमच्या देशाक जे आमी जी प्रगती जाता तीच प्रगती आमची गोंयाकूय बी जाता. आनी गोंयाकूय सुद्दां आमकां आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसात ते आमकां खुबशी गोंयांक मदत करता. कसली जे आसा शिक्षण आनी बाकीचे विकासा खातीर. आनी ते एनकरेज करता आमचे लोक हांगसर गोंयचे मुख्यमंत्री आहा तेकाय बी. आनी दोगूय काम करताय. आनी ताका लागून आमची प्रगती जाल्ली आसा. तुमी पळयल्यार सगळे तरेचे विकास जाल्लो आसा. कितेंच ना पूण सगळे पूल हे ते सगळें जालां. आनी आमकां ते स्वतंत्र जावन आमची हो सगळो तुजे फायदो जाल्यार आमचे कांयच आसपाक नाशिल्लें. एक पूल आसपाक नाशिल्लो. म्हणून आयज आमकां सगळे पूल मेळ्ळे. सगळे आयज आमकां सगळे कॉलेजी मेळ्ळ्यो, सगळे शिक्षण मेळ्ळें. आनी आयज भुरग्यांक फक्त तरी एक संदी घेवपाची की आमी शिकतली, फुडें वतली आनी देशाक हातभार लायतली.
तशेंच तेंच्या आवय बापूय सुद्दां ती काटकसर करून भुरग्यांक शिकोवपाक जाय आनी ते म्हाका दिसता खात्री आहा ते काटकसर करून भुरग्यांक शिकपाक जाय फुडें आनी एक शिस्त डिसिप्लीन भुरग्यांक लावपाक जाय आनी ती म्हाका दिसता आमच्या स्कुलांनी सगळे कडेन शाळांनी स्कुलांनी सगळे कडेन म्हणजे तेंकां डिसिप्लीन शिस्त दिवपाची चल्लां आनी तेणे अशीच शिस्ती डिसिप्लीन चलची आनी आमकां देशाक हातभार लायचो आमच्या गोंयांत आनी तशेंच आमच्या देशाचे ह्या आमी फुडें वतात कितलेंय बरें कितलेंय केलें तुम्ही जाणा सिंधू मध्ये जाले तेन्ना अटॅक केलो आमकां पाकिस्तान पूण आमचे जे स्वतंत्र सैनीक हे रावना आनी आमची आर्मी कितें तेंगे स्ट्रॉंग उत्तर दिल्लें आसा आनी हें आमी पळोवपाक जाय की आनी आमी तेंको दिवपाचें आमच्या देशाक आनी म्हाका खात्री आसा की आमी सगळे एकत्र रावन आमी सगळे आमी देश फुडें व्हांवतले धन्यवाद थँक्यू